नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचे स्वागत असा. लोकसभा नियाळ 2024 हो नवो एपिसोड घेऊन आम्ही तुमच्या समोर येता. अखेरीस काँग्रेस पक्षान आपले उमेदवार डिक्लेअर केले. उत्तर गोंयच्यान ॲडव्होकेट बाब रमाकांत खलप हांकां उमेदवारी डिक्लेअर केल्ली आसा. जाल्यार दक्षिण गोंयच्यान कॅप्टन व्हेरिएटो फर्नांडीस हांची उमेदवारी जाहीर केल्ली आसा. आता काँग्रेसीन आपले दोन्ही उमेदवार डिक्लेअर केले, त्यामुळे बऱ्यापैकी चित्र आता स्पष्ट जाल्लें आसा. गोंयची लोकसभा निवडणूक कशा पद्धतीन वचूं शकता हें आता हळूहळू ह्याच्या नंतर क्लियर जायत येतलें. आमी जेन्ना म्हणटा की काँग्रेस, भारतीय जनता पार्टी आणि रेव्होल्युशनरी गोवन्स हे तीन पक्ष रिंगणान आसा. काँग्रेसीची उमेदवारी डिक्लेअर जाल्ली आसा, त्यामुळे खऱ्या अर्थान आता रंगत भरतली. काँग्रेसीन उत्तर गोंयच्यान असे कॅन्डिडेट दिल्ले आसा जे हेज्या पयलीं लोकसभा निवडणूक जिखलेले आसा. त्याच बरोबर केंद्रान मंत्रीपदाचेरूय आसले. केंद्रीय कायदा मंत्रीपदाचेर बाब रमाकांत खलप हांची नियुक्ती जाल्ली आणि ते देवेगौडा सरकारान आसले. त्यांचो अनुभवूय दांडगो आसा. लोकसभा निवडणूक किंवा विधानसभा निवडणूक ह्यो गोष्टी तांकां लागून नवीन ना. त्यामुळे खऱ्या अर्थान आता भारतीय जनता पार्टी आणि काँग्रेस ह्यांच्या उमेदवाराची उत्तर गोंयांतली लढत आसा पळय ती बरीच रंगतदार ठरतली. रमाकांत खलप हे बरेच अनुभवी राजकारणी आसा. तेंच्यांनी असेंब्लीची अनेक इलेक्शनां लढयल्लीं आसा, असेंब्ली इलेक्शनां जिखलेलीं आसा, मंत्रिमंडळानूय ते राविल्ले आसात. आणि हे सगळें जर पळयलें जाल्यार तेंचो अनुभव ह्याच्या नंतर इलेक्शनांत कितको कामाक येता पळय आनी त्या अनुभवाचे कितके चीज ते करतात हें येत्या काळान दिसून येतलें. दुसरे वटेनसून भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार जे 6वे फावटी जिखपाची तयारी करतात आणि ते म्हणजे बाब श्रीपाद नाईक, जांकां श्रीपाद भाऊ म्हणून वळखले वयता. ते फाटले 5 टर्म उत्तर गोंयान खासदार आसात. त्याचबरोबर 3 टर्म ते केंद्रीय मंत्रीपदाचेर आसले. त्यांचो अनुभव खूब दांडगो आसा. त्यामुळे आजची लढत आसा पळय ती इतकी सहजपणान वयची ना. दोशी वटेनसून बरीच ताकद लायली वयतली आणि एक रंगतदार निवडणूक आमकां पळोवंक मेळटली अशें आज म्हणपाक कांय हरकत ना. दक्षिण गोंयच्यान व्हेरिएटो फर्नांडीस हांकां उमेदवारी दिल्ली आसा काँग्रेसीन. त्यामुळे दक्षिण गोंयचें चित्र ना म्हटल्यार आता हळूहळू स्पश्ट जाता. ज्या पद्दतीन काँग्रेस सदांच म्हणटा की दक्षिणेन क्रिश्चन उमेदवार दिवंक जाय, तो तेंच्यांनी आपलो एक पारंपारीक जो ठेव आसा ती कायम दवरलेली आसा आणि त्या पद्दतीन आज तेंच्यांनी क्रिश्चन उमेदवार दक्षिण गोंयांत दिल्लो आसा. कांय प्लस मायनस आसतले, हेवे दावे आसतले, रुसवे फुगवे आसतले, कार्यकर्त्यां मदीं किंवा लिडरां मदीं कांय वेगवेगळी मतांय आसतली. पण हेच्या नंतरची फुडली निवडणूक जी आसा पळय ती बऱ्या पद्दतीन वयतली. आता सादारणपणे एक 30 दिसांचो कार्यकाळ उरलेलो आसा इलेक्शनाक आणि ह्या 30 दिसाच्या कार्यकाळान बऱ्योचश्यो गोष्टी स्पश्ट जावपाच्यो आसा. उत्तर गोंयची लोकसभा निवडणूक, दक्षिण गोंयची लोकसभा निवडणूक हे दोन्ही गोष्टी जर पळयल्यो, हे दोगांय मदले भारतीय जनता पार्टी आणि काँग्रेस ह्या दोगांय मदलें पिक्चर क्लियर करता आसतनाच आनी एक गोष्ट आमकां लक्षांत दवरची पडटली आणि ती गोष्ट म्हणजे आज रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही तिसरी एक रिजनल पार्टी लोकसभा इलेक्शनान आसा. जेन्ना रिजनल पार्टीचो आमी विचार करता तेन्ना ना म्हटल्यार कांय गोंयकारांचो एक विचार आसा की रिजनल पार्टीक कांय प्रमाणान आमी कौल दिवंक जाय अशें म्हणून गोंयकार फुडें वयतात. आणि फाटले विधानसभा इलेक्शनाचो जर आमी मातसोसो आढावो घेतलो जाल्यार त्या टायमार रेव्होल्युशनरी गोवन्स ह्या पक्षान दोन्ही मतदारसंघांनी मेळोन किंवा 40 मतदारसंघ विधानसभेचे हे मेळोन बऱ्यापैकी काम केल्लें आसा. साधारणपणे 92,000 मतां तेंच्यांनी काडलेलीं आसा. त्यामुळे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक आमी तशें दुर्लक्षीत करूनय चलचें ना. दोन्ही पक्ष भारतीय जनता पार्टी आणि काँग्रेस हे दोन्ही राष्ट्रीय पक्ष आसात. तर रेव्होल्युशनरी गोवन्स हो रिजनल पक्ष आसा. त्याच्यानंतर सिव्हिल सोसायटी म्हणून एक नवो ग्रूप आसा, ते आपले उमेदवार रिंगणात उतरवपाची तयारी करता. एकूणच हे सगळें जर चित्र पळयलें जाल्यार दोन्ही मतदारसंघांत लढत तशी अटीतटीची जातली.
आता आमी विशेष करून पळोवया की उत्तर गोंयान कितें जावंक शकता। उत्तर गोंयान भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार असलेले श्रीपाद भाऊ हे बरेच अनुभवी आसा, दीर्घकाळ राजकारणान आसा आणि 5 टर्म ते निवडून येयल्ले आसा उत्तर गोंयच्यान। 5 टर्म निवडून येवप ही तशी पळोवंक वचत जाल्यार सादी गजाल ना। त्याच बरोबर 3 टर्म ते केंद्रीय मंत्री पदाचेर आसा आणि त्याच बरोबर एक ते पक्षाचो एक कार्यकर्त्यांचे पाठबळ आसा, पक्षाची एक काम करपाची पद्धत आसा, शिस्त आसा आणि वोटरांक एट्रॅक्ट कसो करप हाचेरूय तांचो अभ्यास आसा। हे जर पळयलें जाल्यार भारतीय जनता पार्टी ना म्हटल्यार तशें प्रबळ दावेदार आसा, पण त्याच बरोबर काँग्रेसीक दुर्लक्षीत करूंक शकना। कारण कितें तर फाटल्या लोकसभा निवडणुकीचो जर आमी सादारणसो आढावो घेतलो जाल्यार फाटल्या लोकसभा निवडणुकीन भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार असलेले श्रीपाद नाईक हांकां साधारणपणे 2,64,000 मतां पडलेली, 2,44,000 मतां पडलेली। तर काँग्रेसचे उमेदवार बाब गिरीश चोडणकर हांकां 1,64,000 मतां पडलेली। हे जर चित्र पळयलें जाल्यार साधारणपणे 80,000 मतांचो फरक आसलो। पण आज हो फरक उरतलो काय ना होय प्रश्न आसा। कारण मदीं रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसात, सिव्हिल सोसायटी आपलो कॅन्डिडेट घालपाक सोदता, त्याच बरोबर दुसरे वटेनसून काँग्रेसचो कॅन्डिडेट आसा तो आज तुल्यबळ कॅन्डिडेट आसा। रमाकांत खलप हे अनुभवी राजकारणी आसा, बरे वॉरेटर आसात, त्याच बरोबर मतदारांक आकर्षित कशें करप हेची एक खुबी तांच्या कडेन आसा। उत्तर गोंयचे दोनूय कॅन्डिडेट पळयले जाल्यार तशे तुल्यबळ आसा, समासम आसा। कोण कितकी मतां काडटले, कोण कशा प्रकारची स्ट्रॅटेजी प्लान करतले आणि कशा पद्दतीन लोकां कडेन वयतले हे येणाऱ्या काळान ठरतले। त्याच बरोबर ज्या पद्दतीन आपलो मॅनिफेस्टो जाहीरनामो तयार करता तो कितको अपिलींग आसता, लोकांक तो कितको पडटा तेजेरूय कांय गोश्टी अवलंबून आसता। पण तशें पळोवंक वचत जाल्यार मॅनिफेस्टोचो खूब मोठो फरक गोंयकारांक पडटा अशें आमकां खंय दिसूंक ना। कारण मॅनिफेस्टोन जितके म्हणून आश्वासनां दिल्लीं आसता ती कितकी पूर्ण जाता, कितकी पूर्ण जायना हें आतां आमी पळयल्लें आसा, इतके वर्सां पळयता आमी, इतकी इलेक्शनां हें पळयल्लें आसा। त्याच बरोबर लोकूय खंय तरी हो मॅनिफेस्टो खूब सिरियस घेता अशें आमकां खंयसर दिसूंक ना। पूण मॅनिफेस्टोचो जर हें बाजूक दवरलो जाल्यार मतदारांचो संपर्क, मतदारां पर्यंत तुमी कितके पावतात, लोकांक कशा पद्दतीन एट्रॅक्ट करता हें खूब म्हत्वाचें आसा। आनी आज गोंयान एक असो ट्रेंड जाल्लो आसा की यूथ आनी महिला हे दोनी वोटर जे आसा पळय ते डिसायडींग ठरतात। महिला वोटर बरीच कामगिरी करता अशें आतांच्या कांय कालावधीन दिसून येयल्लें आसा। त्याच बरोबर यूथ आसा पळय तोय बऱ्या जबाबदारीन काम करता आनी यूथ आनी महिला हे डिसायडींग फॅक्टर ठरता अशें आमी फाटलीं कांय इलेक्शनां पळयल्लीं आसा। आनी ह्या इलेक्शनाकूय ही गोष्ट जमेची ठरूं शकता आनी ज्या पद्दतीन जो पक्ष वयतलो त्याच्या कडेन हें पारडें तितकें तेजें जड जावंक शकता। जितकी वोट तांकां मेळूं शकता तितकेच तेंचे विजयाचे मार्ग आसा पळय ते सुकर जातले। आतां दक्षिण गोंयांत जेन्ना आमी पळयता तेन्ना भारतीय जनता पार्टीन पल्लवी धेंपे हांकां तिकेट दिल्ली आसा, तर काँग्रेसीन वेरेटो फर्नांडीस हे आसात। त्याच बरोबर रेव्होल्युशनरी गोवन्सचे परेरा, रुबर्ट परेरा हे कॅन्डिडेट आसा। आतां थंयसर उत्तर गोंयान आनी दक्षिण गोंयान तशी तिरंगी लढत जातली। उत्तर गोंयान रेव्होल्युशनरी गोवन्सचे मनोज परब आसा आनी हें जर सगळें जर आमी पळयलें जाल्यार भितूनसून एक गोश्ट आमकां दिसून येतली आनी ती म्हणजे खंयची की दोनी मतदारसंघांनी हे फावटीक तिरंगी लढत आसा। आतां स्ट्रेट फायट काँग्रेस आनी भारतीय जनता पार्टी ह्या दोगां मदीं जातली आनी त्याच्या नंतर मदली कामगिरी आसा पळय ते रेव्होल्युशनरी गोवन्स करतले असो एक सादारणसो अंदाज आसा। आतां दक्षिण गोंयचें चित्र आमी जेन्ना पळयता तेन्ना एक गोश्ट आसा, दक्षिण गोंयान ना म्हटल्यार फाटले फावटीक काँग्रेसचो कॅन्डिडेट निवडून येयलो बा फ्रांसीस सार्दीन हे निवडून येवन खासदार जाल्ले। आज ना म्हटल्यार काँग्रेस तशें दावेदार आसा दक्षिण गोंयान। त्याच बरोबर भारतीय जनता पार्टी आपूण प्रबळ दावेदार आसा हेंय सांगतात आनी केंद्र सरकाराचे हात बळकट करपाक, मोदींचे हात बळकट करपाक नवी राष्ट्र संकल्पना फुडें व्हरपाक लागून मतां दिया असो एक तेंचो दावो आसा। आतां हो दावो गोंयान कितको सार्थ ठरतलो हे येत्या काळान स्पश्ट जातलें। दक्षिण गोंयची जेन्ना आमी चित्र पळयता त्या टायमार एक दिसून येता की दक्षिण गोंयान ना म्हटल्यार तशी काँग्रेस आनी बीजेपी हांच्या मदीं फायट आसा आनी तेंच्यांनी दोगांयनी तशे बरे सक्षम कॅन्डिडेट दिल्ले आसा। भारतीय जनता पार्टीची एक बाजू जमेची आसा आनी ती म्हणजे तेंची कार्यपद्दती, तेंच्या कडेन
कार्यकर्त्यांचे असलेले पाठबळ, स्ट्रॅटेजी प्लॅनिंगाची त्यांची असलेली पद्धत, त्याचबरोबर वोटरांक आकर्षित करपाची त्यांची जी पद्धत आसा पळय ताचेर ते ना म्हटल्यार कांय प्रमाणात जमेची बाजू ठरता. पूण त्याचबरोबर दुसरे वटेनसून अशें आसा की दक्षिण गोंयांत तशें बऱ्यापैकी पळोवंक वचत जाल्यार काँग्रेसीक जास्त कौल दिता हें आतां पर्यंत स्पश्ट जाल्लें आसा. तांचो कॅन्डिडेटूय ना म्हटल्यार तसो तुल्यबळ आसा आनी ह्या वेळार त्यांचो कॅन्डिडेट एक आशादायी दिशा तांकां दाखयता अशें एक चित्र काँग्रेसीन तयार केल्लें आसा. आतां थंयसर कशें आसा, एक सायजेबल वोट आसात आनी ते खंयचे आसात, क्रिश्चन वोट आसात, त्याच बरोबर एसटीचे वोट आसात. एसटीचे वोट आसा ताजेर दोनूय पक्ष जरी दावेदारी केली जाल्यार फाटले कांय जर इलेक्शनां पळयलीं जाल्यार एक गोश्ट आमकां दिसता की एसटी वोटर आनी क्रिश्चन वोटर हे सदांच काँग्रेसी बरोबर रावले हें स्पश्ट जाता. कारण कितें, बारकायेन जेन्ना पळयता तुमी काँग्रेसीचो उमेदवार जो निवडून येता तो भारतीय जनता पक्षान वचून जेन्ना निवडणूक लडयता पळय तेन्ना तो उमेदवार थंयसर पडटा अशें दिसून येता आनी एसटीचो उमेदवार आसा पळय तो पडला हें थंयसर स्पश्ट जाल्लें आसा. त्यामुळे हें जर चित्र आमी पळयलें न्ही जाल्यार हे दोनूय घटक आसा ते डिसायडींग ठरू शकता. पल्लवी धेंपे तशी ना म्हटल्यार नवीन आसा राजकारणांत, तांच्यांनी हाज्या पयलीं इलेक्शन लडयल्लें ना, पण तेंची सगळी धुरा आसा पळय, तेंची सगळ्यो गोश्टी आसा अवलंबून आसा त्यो भारतीय जनता पार्टीचेर अवलंबून आसा. आनी भारतीय जनता पार्टीन तसो ना म्हटल्यार दक्षिण गोंयांत तसो खूब मोठो फोर्स लायिल्लो आसा आनी तशी दक्षिण गोंयची निवडणूक जी आसा पळय ती ना म्हटल्यार हे फावटीक भारतीय जनता पार्टीक बरीच प्रतिश्ठेची आसा. कारण हो एक उद्योजक, पल्लवी धेंपे ही उद्योजिका आसा आनी उद्योजकाक पयले फावट तिकेट दिता आनी तिका निवडून हाडपाची जबाबदारी तेंच्यांनी घेतलेली आसा तेन्ना तेंची ना म्हटल्यार प्रतिश्ठा तशी पणाक लागलेली आसा. आतां उत्तर गोंयच्यान जर आमी पळयलें जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्स हो मदीं आसलेलो घटक कितें पर्यंत करूं शकता हें एक येत्या कालावधीन स्पश्ट जातलें. कारण आज ते नेटान कामाक लागलेले आसा. मनोज परब हो उत्तर गोंयांत आरजीचो कॅन्डिडेट आसा. तेणी फाटले फावटीक 2 मतदारसंघांच्यान असेंब्ली इलेक्शनाक 2 मतदारसंघांच्यान तेणी इलेक्शन लडयल्लें आनी बऱ्यापैकी वोट तेणी काडलेले आसा. फाटले इलेक्शन जर पळयलें तर सादारणपणे विधानसभा निवडणुकीन रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन 47,000 मतां उत्तर गोंयांत घेतलेली आसा जाल्यार 45,000 मतां दक्षिण गोंयांत घेतलेली आसा. ही मतां ते राखूं शकतले किंवा हेज्या पेक्षा मताधिक्य ते वाडोवं शकतले. ह्या 2 गोश्टींचेर बऱ्योच गोश्टी आनी बऱ्याच पैकी काँग्रेस आनी भारतीय जनता पार्टी हांच्या उमेदवारांचे भवितव्य अवलंबून आसा. पण आरजीचो मदलो जो फॅक्टर आसा पळय तो तसो ना म्हटल्यार बरोच म्हत्वाचो आसा आनी आरजी हे स्ट्रॅटेजी प्लॅनिंगान तशें ते बरे हुशार आसा. आनी दुसरी गोश्ट आसा की तेंच्या कडेन एक युथांचें पाठबळ आसा, युवा कार्यकर्तो तेंच्या कडेन आसा आनी ते ना म्हटल्यार त्या पद्दतीन आपली स्ट्रॅटेजी प्लॅन करतात. सादारणपणे जर आमी पळोवन गेले जाल्यार जी पद्दत भारतीय जनता पार्टीन दवरलेली आसा तीच पद्दत घेवन आरजी वयता. म्हणजे एक टसल थंयसर निर्माण जाता आनी हे टसलाचेर जेन्ना आमी विचार करता पळय तेन्ना डेफिनेटली आरजी जी मतां काडटा पळय ती डिसायडींग फॅक्टर ठरूं शकता हें म्हणपाक खंय तरी वाव आसा. आज काँग्रेसीन आपले कॅन्डिडेट डिक्लेअर केल्ले आसा. दोनूय कॅन्डिडेट तुल्यबळ आसा. भारतीय जनता पार्टीचे कॅन्डिडेट जितके सक्षम आसा तितकेच काँग्रेसचे कॅन्डिडेट सक्षम आसा. येत्या काळान कशा पद्दतीन रण फुडें वयतले हें आमकां पळोवपाक मेळटलें. जेन्ना काँग्रेसीन आपलो कॅन्डिडेट डिक्लेअर केलो आनी एडवोकेट रमाकांत खलप, भाई खलप हे कॅन्डिडेट जाता हें स्पश्ट जालें त्या टायमार काँग्रेसीन मातशें ना म्हटल्यार एक नवं चैतन्य निर्माण जाला. कांय रुसवे फुगवे आसा. येत्या काळान ते आपले रुसवे फुगवे कदाचित पयस करतले, त्या लोकांक ते मेन स्ट्रिमीन घेतले आनी आपले कॅम्पेनिंगान समाविष्ट करतले हें जावं शकता. आनी तें जर पळयलें न्ही जाल्यार कशा पद्दतीन इलेक्शन फुडें वयतलें हेचें चित्र ना म्हटल्यार आज स्पश्ट जाता. रमाकांत खलप हे बरे वॉरेटर आसात. राजकारणाचेर तांचो बरो अभ्यास आसा. गोंयकाराचो गोंयचो वोटर जो आसा पळय ताची नाडी ते वळखून जाणा आनी कशा पद्दतीची स्ट्रॅटेजी फुडें आखूंक जाय हें तांकां खबर आसा. आनी हें जर एकूणच चित्र पळयलें न्ही जाल्यार आमी अशें म्हणूं शकता की एक तुल्यबळ फायट जी आसा पळय ती ह्या इलेक्शनाक आमकां पळोवंक मेळटली. भारतीय जनता पार्टी सांगतात की दोनूय मतदारसंघ आमी जिखतले. उत्तरेन आमी 6 फावट जिखतले जाल्यार दक्षिण गोंयांत पल्लवी धेंपे हांकां आमी निवडून हाडटले. हे जेन्ना भारतीय जनता पार्टी म्हणटा त्याच बरोबर काँग्रेस सांगता की दोनूय मतदारसंघांनी आमी हे फावटीक जिखतले म्हणून. आनी जेन्ना एक चित्र आसता सदांच, एक दीस नवे कॅन्डिडेट जेन्ना समोर फुडें येता तेन्ना एक नव्याची नवलाई आसता. त्याच बरोबर जुनो कॅन्डिडेट जो आसा तेचे मागीर कामाचें
प्लस मायनस एक सुरू जाता. ह्या कॅन्डिडेटान इतकी वर्सां गोंयान कितें केलां. समजा भाऊ जर 5 फावटी निवडून येयला जाल्यार त्यांच्या 5 फावटीच्या कामगिरीची एक तोलामोलाची एक हें जावं शकता की तेंच्यांनी तुलना खंय तरी एक जावं शकता. त्याच बरोबर रमाकांत खलप आसा तांच्यांनी फाटलें जें काम केलां ताचे एक खंय तरी तुलना हांगासर जावं शकता. आनी हे जर दोनी पळयलें न्ही जाल्यार आज एक चित्र स्पश्ट जाता की दोनी पक्षांक भरपूर काम करपाची आज गरज आसा. वोटरां मदीं एक ना म्हटल्यार कांय गोश्टी ज्यो आज घडटा ताचो ना म्हटल्यार एक रोश खंय तरी वोटरां मदीं आसा. गोंयान मायनिंगाचो इश्यू आसा, अनएम्प्लॉयमेंटाचो इश्यू आसा, म्हादयचो इश्यू आसा, म्हारगायेचो इश्यू आसा. हे सगळे इश्यू जर आमी क्लब केले जाल्यार तेन्ना एक गोश्ट स्पश्ट जाता की वोटर खंय तरी हेवटेन तेवटेन हल्लेलो आसा. आनी आज वोटर ना म्हटल्यार कांय प्रमाणान रिएक्ट जाता. हो मनीस कित्याक जाय, तो मनीस कित्याक जाय, काँग्रेस कित्याक जाय, किंवा भारतीय जनता पार्टी कित्याक जाय, किंवा रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसा पळय ते कित्याक जाय. हे सगळ्यो गोश्टी आज वोटर उलोवंक लागलेलो आसा. आनी वोटर ना म्हटल्यार मातसोसो एक वोकल जाल्लो आसा. आनी जेन्ना वोटर वोकल जाता किंवा वोटर ओगी आसता पळय तेन्ना एक सावध रावपाची, राजकीय पक्षांक सावध रावपाची गरज आसा. आज भारतीय जनता पार्टी केंद्रांत तेंचें सरकार आसा, गोंयांत सरकार आसा. हांगासर आसलेले मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत किंवा भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष जे आसा आनी राज्यसभा खासदार आसा सदानंद तानावडे आसात. हे दोगूय जाण, हे दोनूय जे तेंचे दिग्गज नेते आसा ते पूर्णपणान तेंच्यांनी कंबर कसलेली आसा आनी ते पूर्णपणान फिल्डार आसात, सामके कार्यकर्त्यां बरोबर आसात. आनी एक बारकायेन पळयलें जाल्यार तांच्यांनी आपलो जाहीर म्हणजे जो कार्यक्रम आसा तो जाहीर केल्लो आसा. दर दिसा दर मतदारसंघात तेंचे एक 5-6 जाग्याचेर किंवा 7-8 जाग्याचेर तेंच्यो मिटिंगो जातात. कार्यकर्त्यांचे मोठे एक संख्याबळ ते एकठी करतात आनी एक वातावरण निर्मिती करपाचो जो एक हें आसा तो भारतीय जनता पार्टीन ताजेर पूर्णपणान लक्ष केंद्रीत केल्लें आसा. श्रीपाद भाऊ यांचो एक चेहरो आसा, ते 5 टर्म फाटले निवडून येयल्ले आसा. एक बरें व्यक्तिमत्व म्हणून तेंची एक विचार जाता. त्याच बरोबर दुसरे वटेनसून रमाकांत खलप हे बी तितकेच आकर्षक व्यक्तिमत्व आसा अशें उलयलें वयता. त्याच बरोबर ते एक बरे वॉरेटर आसात. त्याच बरोबर लोकांक एट्रॅक्ट करपाची तांचे कडेन एक खुबी आसा हें लोक मान्य करतात. त्यामुळे दोनी वटेनसून जर पळयलें जाल्यार एक बऱ्यापैकी बरी लढत ह्या फावटीक आमी पळयतले अशें आमकां दिसता. दुसरी गोश्ट म्हटल्यार एक गोश्ट आसा की रेव्होल्युशनरी गोवन्स जे मदीं आयिल्ले आसा तांच्यांनी समजा 30-40 हजार किंवा 50 हजारांचो टप्पो गाठलो. फाटली आमची आपली जी वोट बँक आसा पळय ती तेंच्यांनी तशीच दवरली आनी तितून भर घातली जाल्यार तें चित्र बरेंच धोकादायक ठरूं शकता. खंयचोय कॅन्डिडेट निवडून येवं शकता आनी खंयचो ते कॅन्डिडेट घरा वचूं शकता. आनी तांची जर आजची वाटचाल पळयली जाल्यार अशें दिसता की ते खंय तरी कोणाक तरी दगा दिवं शकता म्हणून. फाटल्या इलेक्शनाक रेव्होल्युशनरी गोवन्स हांच्यांनी काँग्रेसीक दगा दिल्लो असो तेंचेर आरोप जाता. सादारणपणे 10 मतदारसंघांत काँग्रेसचे कॅन्डिडेट आर्जीन उडयल्या हें आजूय चर्चेन आसा. आनी त्या आर्जीच्या फाटल्यान त्या टायमार भारतीय जनता पार्टी आसली अशा प्रकारचो जो आरोप केलो वयता. पण तितून कितके तथ्य आसा किंवा ना हें स्पश्टपणान सांगपाक येना. पूण ह्या फावटीक निश्चितपणान आर्जीचो जो रोल आसा पळय न्ही तो खंयच्याय लेवलाक पावूं शकता आनी गोंयचें चित्र केन्नाय तो पालटूं शकता आनी बदलूं शकता अशीच एक हें आसा. आयज आमी पळयतात की दोनी मतदारसंघांनी तिरंगी लढत आसा. त्याच बरोबर सरळ फायट जी आसा पळय ती भारतीय जनता पार्टी आनी काँग्रेस हांच्या मदीं आसतली अशें एक चित्र निर्माण जाता. कारण आर्जीक जर आज तसो टप्पो गाठतलो जाल्यार 1 लाख मतां पेक्षा फुडलें कितें तरी करचें पडटलें. तेन्नाच तांकां एक अशें म्हणूं येता की ते दावेदार ठरूं शकता अशें आमी म्हणूं शकता. पूण आजचें जर एकूण चित्र पळयलें, लोकांचो कल पळयलो आनी दोनी हे राष्ट्रीय पक्ष आसा तेंची जर कामाची पद्दत आमी पळयली न्ही जाल्यार एक दिसता की ते दोगूय जाण प्रबळ दावेदार आसा. येत्या काळान बरेचशें चित्र स्पश्ट जातलें. आमकां दिसून येतलें की खंयचो कॅन्डिडेट तुल्यबळ आसा, कोण जिखूं शकता आनी कोण ना. त्याच बरोबर राजकीय धुरीण जे आसा, राजकीय जेंचो अभ्यास आसा राजकारणाचेर अशे लोकूय ओपनली येवपाचे आसात. ते लोकूय सांगूं शकतात फाल्यां की ह्या फावटीक कोणाचे वटेन कौल वचूं शकता, मतदार राजा जो आहा पळय तो कोणाक कौल दिवं शकता हे येत्या काळान हे लोक सांगूं शकता. आज आमी सादारणपणे प्राथमीक अंदाज जो व्यक्त केला
तो अंदाज एक आजची स्थिती आसा ताका धरून आसा. फुडल्या 15 दिसांक बरोचसो खेळ पालटू शकता, कारण तिनूय पक्षांचे जे कार्यकर्ते आसा ते मैदानात येतले. त्याचबरोबर हे दोन पक्ष आसा, भारतीय जनता पार्टी आणि काँग्रेस, त्यांच्या कार्यकर्त्यांचे संख्याबळ मोठे आसा. त्यामुळे फुडल्या 15 दिसां भितून एक बरेचशे चित्र स्पष्ट जावंक शकता. आणि ताच्या नंतर जेन्ना फायनल जेन्ना आसतली, म्हणजे अंतीम टप्प्यान जेन्ना प्रचार येतलो आणि प्रचार एका शिगेक पावतलो, त्या टायमार आमकां कळून येतलें की कोणाच्या वटेन सादारणपणे कौल आसूं शकता आणि कोण जिखू शकता. आयज आमी प्राथमीक अंदाज व्यक्त केल्लो आसा आणि आयज चित्र स्पश्ट जाल्लें आसा. सगळ्यांनीच आपापले कॅन्डिडेट मैदानात उतरिल्ले आसा. त्यामुळे जे चित्र स्पश्ट जालां ताजेर आमी एक सादारणपणे हो एक नियाळ घेतलेलो आसा. फुडल्या येता त्या काळान अनेक जण राजकीय नेते येतले हांगासर, राजकीय पक्षांचे उमेदवार आसतले, कार्यकर्ते आसतले, हांकां घेवन आमी डिबेटी करतले आणि त्याच्या नंतर बरेचशे चित्र स्पश्ट जातलें. तोपर्यंत आजचो नियाळ हो आमी हांगासर थारयता आणि तुमकां नमस्कार म्हणटा.